चॅनलात देव बरें करूं म्हणपाक सोदता. तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी हो इशू हायलायट केलो. आतां सोमनाथ बिल्डींग 3 कोटी सुमार मोडून रिफर्बिशमेंट चालू आसा आनी आमी भायल्यान पळयला प्लास्टर जो चिपिंग करनासतना तेजेरूच बारीक पातळ प्लास्टर मारताले आनी जेन्ना रिफर्बिशमेंट म्हणटा जाल्यार डॅम्पनस बी भितर येता तो कंटेन करपाक आनी ताजेरूच तुमी प्लास्टर मारून हें करतात. जावं कितें आमी इशू काडले उपरांत तांणी डायरेक्शन दिलें चिपिंग करपाक आनी चिपिंग केल्याय बी. पूण आतां जो प्लास्टरूय करता तो बरो वॉटरप्रूफ कंपाउंड बी घालून केल्यार पुरो म्हूण मागता. आतां हे सायडी जालें. आतां हे भितरल्यान देखून तुमी पळयला लास्ट टायम आमी काडले तेन्ना तेणें आसा तशें प्लास्टर केल्लें. आतां तें कितें करताले तें पळोवपा जाय. तें फोडून परतून प्लास्टर करताले काय कितें तें कित्याक डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड म्हण आसता. फाल्यां सपोज डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड कवर जावन तो गेलो आनी तेजे उपरांत लिकेज जावपाक लागलें मागीर कोण जबाबदार. सो आमी हें मॉनिटर करीत रावतले. आनी भितर कितें जालें तें कोण जाणा. आमी भितर गेले जाल्यार आनी ट्रेसपास केस जावपाक शकता. सो एनिवे आमी RTI घातल्या वर्क शेड्यूल मागपाक आनी त्या प्रमाणे आमी हें मॉनिटर करतले. हांव मागता की PWD डिविजन 8 आनी एक सुपरवायझर दवरचो आनी काम सारकी आहा तें करून घेवचें एज पर शेड्यूल. हो आमचो स्ट्रॉंग डिमांड आसा. Okay.